Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. जवळ जवळ म्हाका दिसता there were about 80 deaths due to oxygen shortage in the early hours of every morning for about 6 to 7 days. तेन्ना गव्हर्मेंटान ताजे बद्दल ते एक्सप्लेन करपा खातीर वेगळे वेगळे स्टेटमेंट केले. सीएमान सांगलें की there was no oxygen shortage. Health मिनिस्टरान सांगलें की CM has been misinformed. डीनान तर एक्झॅक्टली डेफिसीट सांगलें, प्रत्येक दिसा कितली डेफिसीट, कितली लिटराची डेफिसीट आसतली ऑक्सिजनाची. तातूंत मदीं हेल्थ मिनिस्टरान स्वताच्याच डिपार्टमेंटाची हायकोर्ट मॉनिटर्ड एन्क्वायरी मागली. काल हायकोर्टात अशी सबमीट जाला, जी साऊथ गोवा ॲडव्होकेट्स असोसिएशनान जी ज्युडिशियल कमिशन मागला to enquire into the deaths on account of oxygen shortage, ताजेर जर स्टेट गव्हर्मेंटान म्हणलां की ही जर एन्क्वायरी जाली जाल्यार doctors, nurses, health care workers, officials and bureaucrats work tirelessly, ते डिमॉरलायज जातले. आतां ते डिमॉरलायज कित्याक जातले? म्हणजे गव्हर्मेंट इनडायरेक्टली सांगपाक सोदता, तांचेर ब्लेम घालपाक सोदता, तांकां सस्पेक्ट करपाक सोदता. हे बावडे हेल्थलायन फ्रंटलायन वर्कर्स जे आशिल्ले, तांणी काम केलें म्हूण जे लोक वाचले ते वाचले. Demand that there should be a full scale enquiry into the incident. प्रत्येक गोंयची जी एंट्री पॉयंट आसा, हांगा जे पॅसेंजर्स गोंयचे भायल्यान भितर येतात, आमची गोंयची गव्हर्मेंट रॅपीड एंटीजन टेस्ट करता. युनियन हेल्थ मिनिस्ट्रीचे गायडलायन्स आसा की rapid antigen test can only be an adjunct of the RTPCR.